पवित्र कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. सोत मानता देवाक सोर पदवेदार बापाक सर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सोमलो आंकवार मरेता सोलमलो पोंचबलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें ताण जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकाचें बोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गे राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां थाळ्ळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयांका दी विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयांका दी विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांका दी विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदां काळ आमेन. भेटोवया संतोसाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर बोडव्या गाब्रिएलान आंकवार मरे खबर दिली देवाचो पूत तिच्या कुसव्यांत येतलो म्हूण आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गर्भेस जाली. खुणा पवित्र पुस्तक. पवित्र पुस्तक बरी खबर दिता. पवित्र पुस्तका वरवीं नवी दिशा फावो जाता. देवाची येवजण आमचे थंय उक्ती जाता. आंकवार मरेन देवाच्या उतराक पाळो दिलो तशेंच आमी देवाच्या उतराक पाळो दिवंक पवित्र पुस्तकांतलो संदेश जिवितांत चालीक लावंक आनी ही बरी खबर शिपडावंक बोल फावो कोर म्हूण ह्या खोंडांत मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरच्या तायसा उसरे मदें तूं सदैव आनीक सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरच्या तायसा उसरे मदें तूं सदैव आनीक सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरच्या तायसा उसरे मदें तूं सदैव आनीक सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरच्या तायसा उसरे मदें तूं सदैव आनीक सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरच्या तायसा उसरे मदें तूं सदैव आनीक सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरच्या तायसा उसरे मदें तूं सदैव आनीक सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरच्या तायसा उसरे मदें तूं सदैव आनीक सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरच्या तायसा
उसरे मदें तू सदैव आनी सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जतायसा. उसरे मदें तू सदैव आनी सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जतायसा. उसरे मदें तू सदैव आनी सदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू बुगस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून सोड करोस आसलोल्यांक. दुसरो मिस्तेर आंकुआर मरी गोरबेस आसतना सांता इसाबेल आपले मावशी भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे ताई 3 म्हयने रावली. कोणसा शेतकार खुशालकायेन उदारपणान शेताचो कोश्टी वावर करता आनी पीक काडटा. ताणें केल्ल्या वावरांतल्यान कितल्याचेंच पोट भरता. तो निस्वार्थीपणान मनशाच्या उदारपसनाची सेवा करता. आंकुआर मारयेन अशेंच उदारपणान आपले विसरून आपूण गोरबेस आसतनाय इलिझाबेथाची सेवा केली. आमी आमच्या जिवितान एकामेकाची सेवा करूंक दुसऱ्यांच्या आदाराक पावूंक ह्या कोंडांत मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां तळ्ळीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बुगस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून सोड करोस आसलोल्यांक. तिसरो मिस्तेर आंकुआर मरी बालका जेजूक बेल्या शारांत गोरवांच्या गोट्यांत मनसाती मदें प्रसूत जाली. रोंपी नवें जिवीत खुणायता. बाळोक जेजूच्या जल्मान
मुनिस्कुलाक नवें जिवीत मेळ्ळें, नवो बोरवांसो उदेलो. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत एकामेका सांगाती वावर कोत्ताना सांडलोल्यांक नवी वाट दाखोवंक, गरजेवंतांक आकांतांच्या वेळार पावंक, पेल्याच्या आदाराची जावंक ह्या खोंडांत मागुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताल्लेन पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्ज दायसा उस्त्रे मोदे तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्ज दायसा उस्त्रे मोदे तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्ज दायसा उस्त्रे मोदे तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्ज दायसा उस्त्रे मोदे तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्ज दायसा उस्त्रे मोदे तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्ज दायसा उस्त्रे मोदे तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्ज दायसा उस्त्रे मोदे तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्ज दायसा उस्त्रे मोदे तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्ज दायसा उस्त्रे मोदे तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्ज दायसा उस्त्रे मोदे तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बुगोस आमकां, निवार आमकां कोणांतल्या ओजांतली, वर्सरगार सगळ्या आत्म्यांक भू करून सोड गरज आसलोल्या. चवथो मिस्तेर. आंकवार मरेन बालका जेजूक व्हेलो आनी देव तेंपलान भेटयलो आनी ताका सांत सिमावाच्या हातान दिलो. कुणा पुस्तक. मारयेन जेजूक देव तेंपलान भेटयलो आनी जें भुरगें देवान तिका दिल्लें ताचें देणें तिणें देवाक अर्पिलें. ह्या दिसांनी आमची शिकपी भुरगीं 10वे आनी 12वेची आपल्यो परिक्षा दितात. तांचो वावर सुफोळ जावंक आनी तांकांय देवाची देणी मेळूंक ह्या खोंडांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां थाळ्ळेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर,
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आम्हा पापयांका दी विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आम्हा पापयांका दी विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आम्हा पापयांका दी विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आम्हा पापयांका दी विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आम्हा पापयांका दी विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आम्हा पापयांका दी विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आम्हा पापयांका दी विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मुइमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां आमेन. ओ म्हज्या जेजू बुगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या अवजांतली वर सरगार सगल्या आत्म्यांक भोव करून सोड करोस आसलोल्यांक. पांचवो मिस्तेर पोरबेच्या दिसा सांडलेल्या उपरांत 3 दिसांनी भुरगो जेजू देव तेंपलान मेवलो. खुणा वात उजवाडाची खुणा. जेजू सांडल्या उपरांत मारिया उस्क्यान बोल्ली गाबोळलेली. तोरूय ती निराशी जावंक ना. जेजूक सोदूंक आख्खी वाट परत गेली. आमच्या जिवितांत निराशीपण येता तेन्ना मारये भाशेन आमी भावार्थान थीर रावंक आनी तिच्या पावलांनी चलूंक बळ ह्या खोंडांत मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणीन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरच्या तायसा उस्तऱ्या मध्ये तू सुदैव आनी सुदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरच्या तायसा उस्तऱ्या मध्ये तू सुदैव आनी सुदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरच्या तायसा उस्तऱ्या मध्ये तू सुदैव आनी सुदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरच्या तायसा उस्तऱ्या मध्ये तू सुदैव आनी सुदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरच्या तायसा उस्तऱ्या मध्ये तू सुदैव आनी सुदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरच्या तायसा उस्तऱ्या मध्ये तू सुदैव आनी सुदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरच्या तायसा उस्तऱ्या मध्ये तू सुदैव आनी सुदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरच्या तायसा उस्तऱ्या मध्ये तू सुदैव आनी सुदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरच्या तायसा उस्तऱ्या मध्ये तू सुदैव आनी सुदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्जदायसा उस्सुऱ्या मध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू बुगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या अवजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलोल्यांक. नोमान राणी काकुतीचे माई तुच गे आमचे जिवीत अमृतानी बरवसो आमी परदेशी वेची बाळकां तुका उलो मात्ता. ह्या दुखाच्या कोणान सुस्कार सोडून रुदन करून माई तुका प्रत्ता. आमच्या दया शरातीनी तुशी काकुतीची नदर घाल. तू कोणबाले आनी मोगाल तुलो बांकवार मरे ह्या परदेसा उपरांत सोपू जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाचे माय आमचे खातीर माग क्रिस्तान बसायला ते आमकां फाव जावच्या. पाप सबच्या संकल्पाक पासत आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवन तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निबार. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती खोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल मेन. सर्वेस्वर एकल्याच देवा सासना सासना नोमान तुका सर्वेस्वर एकल्याच देवा सासना सासना नोमान तुका तुंबो वर्तो तुंबो द्वेदा तुझी महिमा सगळ्याक वागता तुंबो वर्तो तुंबो द्वेदा तुझी महिमा सगळ्याक वागता सर्वेस्वर एकल्याच देवा सासना सासना नोमान तुका सर्वेस्वर एकल्याच देवा सासना सासना नोमान तुका. तीन गरजांची सायबिणीच्या नोवेनांत आमी आसा. आज दुसरो दीस आनी आयचे नोवेन देवाक कार्गां दिवन आनी बरी भलायकी मागून तीन गरजांची सायबिणीचे मजतीन मेनीन रिबेलो आनी कुटुंब हे नोवेन भेटयतात. तशेंच आपणाची देवाची देणी मेळ्ळ्यांत ती ओळखून आनी देवा लागीं भलायकी मागून इथन मेलो तोवूय हे नोवेनाचे मीस भेटयता. तांचे पासत आनी आमच्यो गरजो सायबिणी फुडें आमकां आमी दवरुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवोग तुमचे सगळ्यां आसूं. तुमचे सोवे आसूं. बाबा भयणीनो
देवाचे उतर आमकां मेकळीता दिता. देवाचे उतर आमकां बापा चडशी लागीं हाडटा, कित्याक देवाच्या उतरांतल्यानूच बापाची येवजण आनी बापाची खोलाय आमी अणभवूंक पावता. मारीन आपल्या जिवितांत तशेंच केलें. तिणें देवाच्या उतराक होळी आनी तीच देवाचे उतर आपल्या कुसव्यांत सोबोवंक पावली. आमी देवाच्या उतराक सदांच उक्ती आनी खालती जावंक देवाचो आदार आमकां आमी मागुया. आनी जायते फावट आमच्या जिवितांत देवाचे खोलायेन आनी देवाच्या उतराच्या अणभवान आमी जिवंक आमी फावो तितलें केलें ना. असले आमचे असूक ते ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोपविदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हूण सगळें उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत घेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. धावी शिकप्या भुरग्यांचो उगडास आमी करुया की आपली परीक्षा दितात. जे कितें ते शिकल्या ते पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान तांच्या मनांत येवंक आनी बरी भाशेन शांततायेन ताणें आपली परीक्षा करूंक तांकांय देवाचो आनी आदार मागुया आनी पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां पावोवंक आमी मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुजीं भुरगीं आमच्या पातकांचे बोगसणे मागता. आमच्या करुण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आवयच्या तुज्या पुता आमच्या सुम्याचे आवयचे विणवणेन आमकां सोडवण मेळूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. अंत्योकेक थोडो वेळ रावतोच गलासिया आनी फ्रिजिया प्रांतांनी भोंवन पावलू सगल्या शिसांक गोठाय दितालो. जोल्मान अलेक्सांद्रियाचो आपोलो नांवाचो एक जुदेव एफेस शारांत आयलो. तो उलोवंक सुडसुडीत आनी पवित्र पुस्तकान घडलोलो. सोम्याचे वाटेची ताका बरी शिकोवन दिली आनी तो ओतम्याचे व्हडे उर्बेन उलयतालो आनी जेजू विशीं बारीक बारीक खबर सारकी सांगून शिकयतालो. पूण तो फकत जुवांचें स्नान अळकतालो. देवस्थानांत तो व्हडा धिरान उलयतालो तें प्रिसिलान आनी आक्विलान आयकलें तेन्ना तांणी ताका आपणाशी व्हेलो आनी सोम्याचे वाटेची ताका बारीक समजोणी दिली. आकायेक वचून आपोलोन खुशी दाखयली तेन्ना बाबा भयणींनी ताका उर्बा दिली आनी ताका बरे भाशेन घेयात म्हूण शिसांक बरयलें. तो थंय पावलो तेन्ना देवाचे कृपेन बाबार्थ्यांक ताणें खूब आदार दिलो. सोबे माजार तो जुदेवां कडेन बोळान वाद विवाद चलयतालो आनी पवित्र पुस्तक विस्कुटावन जेजू अभिशिक्त म्हूण तो तांकां दाखयतालो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. सगळीं म्हणुया, आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. समेस्त परजानो ताळयो पेटात. संतोशाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणणी करात. कित्याक भोव वर्त्या सर्वेस्पराचें मनशांनी भें धरचें. सगळे पृथ्वीचो वर्तो राजा तो. जबाब,
आमचो देव आख्खे प्रितुमेचो राजा, आख्खे प्रितुमेचो राजा तो सगळे तुमचे निपुणायेन ताच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात. राष्ट्रां वयर देव राजवट चलयता. पवित्रतायेच्या शिवासनार बसून तो आपली राजवडकी चलयत आसा. जबाब: आमचो देव आख्खे प्रितुमेचो राजा. आमी अब्राहमाच्या देवाची पोरसां आनी आमचे बरोबर जमतात राष्ट्राचे फुडारी. प्रितुमेचे सरदार देवाचे आधीन आसात. सगळ्या वयर तो राजवट चलयता. जबाब: आमचो देव आख्खे प्रितुमेचो राजा. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्पराक सोय सोय. जेसू म्हणटा, हांव बापासून उपजोलां आनी संवसारांत आयलां. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वेतां. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. जुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. आजून पर्यंत तुमी म्हजे नांवी कितेंच मागूंक ना. मागात आनी तुमकां मेळटलें, आनी असो तुमचो आनंद पूर्ण जातलो. हे सगळें हांवें तुमकां वोपारींनी सांगलां. पूण असलो वेळ पावत आयलो की हांव आनीक तुमचे कडेन वोपारींनी उलोवचो ना, पूण बापा विशीं उक्तापी उलयतलो. ते दिसा तुमी म्हजे नांवी मागतल्यात, आनी तुमचे खातीर हांव बापा लागीं मागतलो म्हूण हांव तुमकां सांगिना. कारण बाप काशा तुमचो मोग करता, कित्याक तुमी म्हजो मोग केला आनी हांव देवासून उपसला म्हूण तुमी विस्वास दवरला. हांव बापासून उपसला आनी संवसारांत आयला. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वेता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे बाबा भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आपोलोची खबर आयकुल्या. आनी आपोलो पवित्र पुस्तकांत खोल रिगलोलो मनीस. पवित्र पुस्तकाची ताका वळख आसली. पवित्र पुस्तक कितें शिकयता तें तो जाणून आसलो. दुबावीन पवित्र पुस्तक म्हळ्यार ताका आदलो करार, कित्याक तेन्ना नवो करार नासलो. आनी तरी पवित्र पुस्तकाची देवाच्या उतराची ताका वळख आसतानाय जेन्ना प्रिसिला आनी आकिला ताका पवित्र स्नाना विशीं, नव्या भावार्था विशीं वळख दिवंक आपयतात, तो आपली गर्विश्टाय दाखयना. आपूण देवाचें उतर तांचे काय अदीक बरो जाणो आनी बरें समजता असली बोडायेन तो उलयना. पूण तो खालतो जाता आनी आनिकूय भावार्था विशीं शिकूंक आनी भावार्थाची खोलाय वाडूंक तोच तांचो एक शीस कसो उक्ते मनान तांचे आयकता आनी भावार्थाची खोलायन रिगता. क्रिस्त एकलोच देवातान आयला, ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. हाची सुरवात ताचे सवें जाली. आमी सगळीं जेजू वरवीं देवा चडशीं वेता आनी बापा चडशीं आमी आसप म्हळ्यार ही आमचें ठिकाण. आनी आज जेजू म्हणटा आमकां देव वळखता आनी देव आमचो मोग करता. कित्याक आमी जेजूचो मोग केला आनी जेजू खऱ्यांनीच बापातान आयला हे आमी सोत मानला. आनी हें सोत मानपूच म्हळ्यार बापाची आमकां मोजरी. आनी देखून जेजू आपल्या शिसांक म्हणटालो, तुमी म्हजे नांवी केन्नाच मागूंक ना.
तुम्ही म्हज्या नांवान मागात आनी तुमकां मेळटले. आनी जेजू हे तरेन बापातान आयला. आमची सोगटांची परिस्थिती तो बरो जाणो आनी आमचे परिस्थितीच्या अणभवांतल्यानूच तो बापाक प्रार्थना करता. आनी हे नदरेन जेजू जाता आमचो मध्यस्थी. ताचे तान आमी बापा चडशी पावता आनी जेजू वरवीं बापान आपणाकूच आमकां उक्तो केला आनी आपली पूर्ण ओळख आमकां दिल्या. देखून आमचे पवित्र सभेंत सगळी सेवा धर्मीक मागणी आमी जेजू वरवींच संपयता. दर एका मागण्या फाटल्यान मिसांत आमी म्हणटा त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. कित्याक जेजू म्हणा तुमी म्हजे लागीं म्हज्या नांवान मागात आनी हांव तुमकां दितलो. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं, तेच जेजू क्रिस्ता वरवीं. आनी आमी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता तेन्ना न्हूच आमच्यो गरजोच आमी थंय देवा मुखार घालता, पूण जेजूच्या नांवाची पदवी, देवा जेजूच्या नांवाची पवित्रताय, जेजूच्या नांवाचें बळ हें वळखून आमी उचारता आनी हातूंतल्यान आमीच आमच्यो असुकतायो जेजूच्या नांवान सांडटा आनी त्यो जेजूच्या नांवांतल्यान पवित्र जातात आनी देवा मुखार हाजीर जातात. आमकां आज जेजू हें देणें दिता. मारिया जिणें देवाक वयमुळे आनी जेजूकूच आपल्या कुसव्यांत घेतलो, तिवूय सदांच आमचे संगाती आसा. आमी 3 गोरजांची सायबिणीची नोवेनां सुरू केल्या. आज दुसरो दीस. जायतीं बाबार्थी येगुर्जेंत येतात 3 गोरजांची सायबिणीची मोजत घेवंक, 3 गोरजांचे सायबिणीक दिन वाचूंक. कितल्या गोराब्यांनी तिचे वरवीं भुरग्याची देणी मेळ्ळ्यात. कितल्या गोराब्यांनी मारी वरवीं 3 गोरजांचे सायबिणी वरवीं बेकारपण पयस जालां, नोकऱ्यो मेळ्ळ्यात. कितलीं पिडीवंतां पिडेंत आसलीं 3 गोरजांचे सायबिणीचे मोजतीन बरीं जाल्यांत. हे सगळें ती हांगासर येवन येगुर्जेंत येवन ती मारीक दिन वाचतात. आज हांगासर येवंक तांकां मेळ्ळें ना, पूण मारिया तांचे सरशीं आसा. सगळीं भावार्थी जी 3 गोरजांची सायबिणी भावार्थान तिचे वरवीं देवाची देणी घेतालीं आनी तिचे वरवीं देवाक दिन वाचतालीं, तांची दिन वाचणी आनी मागणी मारिया आपल्या काळजांत घेवन आपल्या पुता वरवीं देवाक भेटयता. ह्या नोवेनाचे भोक्तींतल्यान वाडटना आमकांच देवाचे चालींत भितर घे म्हूण आनी जेजूच्या नांवांची पवित्रतायेन वाडय म्हूण आमी मागुया. आमी गीत घेवया C25. बापा नामचे लागे दिवंक तुका उत्तम देणी. बापा नामचे लागे दिवंक तुका उत्तम देणी. देखून आमी तुजी भुरगीं आख्खी प्रेतम करतोवी दी. तिचेर तुका समर्पीत संवसारांतली सर्वार सोंसणी. मोक्कार बापाके गे तूं मांदो सामकेली पडूने पो. ताटान काशी दितां घालूं तुका आमची सिनपो. म्हज्या भावा भयणीनो, हे म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, मनीस जाल्यार तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारितान जुल्म घेतना
तिचे आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बात्ता. सर्वेस्पोराक आमचे देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्व काडे आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळा तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनाक सुपूर्णाय दिली जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याज्ञीक खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें देखून पासकांच्या सदस्याच्या नदार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीच्या स्वरूप दलबार निरंतरी परगुट्टात तुजे मुखार पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोल्या तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोसून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खेयात ही मोची कूड तुमचे बसो समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपले शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सासणीक कराराचे हें रगत पातकांचे भक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडा साकुरात. आमी दुसरो उद्गार म्हणून भावार्थाचो गूट परगटुया सुमया जेजू आमी एवढो खाताव आनी कालसींतलें पियेताव तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी ह्या जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापाक फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्योन धरून तुका आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना Amen.
जेसू आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज सामकें येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळमेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सोस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकांचे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व वाकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्म दुतांक बडे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जेयताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां खाल तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सव्वे आसूं. प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडा निरोगत आमी शेंग वेता ती आमची जुठ्ठी आनी कास साडीन आसा, पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडी भलायकी आनी अकोती. ही देवाची शेळी हो तो जेजू जाणें आमकां बापाची ओळख खोलायन दिल्या आनी आतां आमकांच आनी आमच्यो गरजो तो बापा उजेर हाजीर करता. हो जेजू आमच्या काळजांत येता, ताका शिवंक तयार जाल्या ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. तुझे बगोर मागना जिवीत ना बोल जेसू आनी पदवी. तुझे बगोर मागना जिवीत ना बोल जेसू आनी पदवी.
प्रार्थुया. कोलवड्या बापा, बागेवन तांकवार मारेक आमी मान दितना तुवें आमकां सुरगेच्या जेवणांत दादोशी केले. देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासांत कौलो मारता. ते चांकवार मायेची देख घेवन तेचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोगतीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. फाल्यां आयताराक सकाळीं मीस आमचे हांगासर 8 वरांचेर आमी 7 वरां 40 मिनटांचेर तेर सुरू करतले. ते उपरांत मीस आनी मिसा उपरांत 3 कर्जांचे सायबिणीचे नवे. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. नोवेनाचे मागणे. काकुतीवंत माये, देवा माये, विस्वासान बरोन आमी तुजी भुरगीं तुज्या पांयाशी येता आनी आमच्यो गोरसो तुका उगडाप्यो कोत्ता. 3 गोरसांची सायबीण म्हूण आमच्या पुर्वजांनी तुका सदांच पाचारल्या. पूण आमकां ह्या संवसारांतलें पयण कोत्ताना कितल्योच गरजो आसात, आत्मीक तश्यो संवसारीक. ह्यो सगल्यो गरजो तुका बऱ्यो थाव्यो आसात. देखून आमी तुजे लागीं विनंती कोत्ता. काकुतीवंत माये, आमचेर तुजी दोयाळ मायाळ दिश्ट घाल. आमच्या गरजांक तूं पाव. जण एकल्यान आपापल्यो गरजो सायबिणीक सांगच्यो. काकुतीवंत माये, आमचो भावार्थ बोरवासो आनी मोग हे 300 गूण आमच्या जिवितांत घोटकोर. हे 300 गूण तुज्या जिवितांत एकदमूच पडसळटाले. तूं जावन आसली पयली भावार्थी आनी देखून तुज्या पुत्राचेर तुजो विस्वास आसलो आनी ताचें उतर तूं पाळटाली. तुज्या पुत्राच्या उतरांचेर तुजो बरवंसो आसलो आनी देखून ताचेर पातयेवन तूं जियेताली आनी तुज्या पुत्राचो पाटलाव कोत्ताली. आनी शेकी तुज्या जिवितान देवाचो आनी तुज्या पुत्राचो मोग जायतो परजोडलो. आनी ह्या देव मोगान तूं सदांच लासताली आनी ह्याच मोगान तूं आतां स्वर्गाचें सूख भोगूंक पावली. पेलाचो मोग करूंक आमकां शिकय. तुज्याच पुत्रान आमकां सांगलोलें आसा, पेल्याचो मोग कोत्तात ती देवाचोय मोग कोत्तात. अशें तर जेजू तुज्या पुत्राची उतरां आमच्या जिवितांत साकार सांग. तुजेर विस्वास दवरतल्यांक तूं सदांच पावताय म्हूण आमकां खात्री आसा. ह्याच विस्वासान आमी तुज्या फुड्यान दिमी मागता आनी मागलेल्या गरजांक पावतली म्हूण आशेन रावता. आमेन. 3 गरजांचे सायबिणी. आमचे पासून माग. नोमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. 3 गरजांचे सायबिणी. आमचे पासून माग. नोमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. 3 गरजांचे सायबिणी. आमचे पासून माग. नोमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Maye, tu uns que
तीन गोरसांची सायबिणी ओतय तुझी कुरपी दिली बाबार्थ बोरवासो मोतुथी बोरमाई सोशी गुणानी तीन गोरसा